एकाच मोला एकाच काळजा तुझे मुखार आम्ही येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, आख्खी पवित्र सभा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे कुशालकायेन संतोषान जियेता. आनी ह्या संतोशाक आनीक एक कारण लावून आमचो संतोष वाडोवंक आयज आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या बागीवन जुजेवाजाचो जल्माचो दीस आसा. तो जल्मल्लो तो दीस 21 एप्रिलाची आयज तें आनीक 1651 ह्या वर्साक तो जल्मल्लो. म्हणटूच आयज भरतात 369 इयर्स. बाबा बुडीनो, ही कुशालकाय आख्ख्या संवसाराक आमच्या आख्खे पवित्र सभे, कित्याक आतां पवित्र सभेचो सांतो आनी आमकां गोंयकारांक आमचे दियोसेजीक ओदिकूच कुशालकाय, कित्याक तो आमचे दियोसेजीचो आस्कारी, आमचो पात्रून तो. बाबा भयणीनो, तो जल्मल्लो तुमी जाणात ताच्या आवयच्या घरा बाणावली म्हणटात त्या गोंयच्या एका वाठारान. ताच्या बापायचें घर हांगाच सांकवाळे. ताच्या बापायचें नांव क्रिस्तोवांव वाज आनी ताच्या आवयचें नांव मारिया द मिरांदा. 6 जाण भुरगीं तीं. तिसरो भुरगो आमचो जुजे वाज. ह्या भुरग्याक आयज पासून जायतो लोक आनी आख्खो संवसार वळखता एज अ फ्रायडे बॉय, शुक्राराचो भुरगो म्हूण. कित्याक तें सांगता तुमी जाणात तें. तो जल्मल्लो शुक्राराच्या दिसा, ताका पवित्र स्नान फावो जालें शुक्राराच्याच दिसा, आनी तो सदांच मागतालो आपल्याक मरणूय शुक्राराचें दी म्हूण. देवान ताचें मागणें आयकलें. शुक्रारा दिसाकूच तो सोंपलो. आनी हाकाच लागून बाबा भयणीनो, ही आमची सांतवारीन जी ताका ही भेटयल्या सँक्च्युरी ओ श्रायन ऑफ सेंट जोसेफ वाज म्हणटा ती, हांगा आमचें देवस्थान चलता तें चडशे शुक्राराचे. आनीक 16 जानेराची तुमकां सांगपाची गरज ना, हो ताचो मरणाचो दीस. वर्सान वरोस ह्या ताच्या मरणाच्या दिसा आमी दोबाज्यान ताची परब समोर म्हणटा. ही थोडीशीं चिन्नां मनान धरून बाबा भयणीनो, हांव मीस कोणा पासत भेटयता तेंय तुमकां म्हाका सांगून कुशालकाय दिसता. हें मीस हांव कितें भाशेन भेटयता बाबा भयणीनो, आमचीं जायतीं भावां भयणां, संवसाराचीच भावां भयणां, तीं आख्ख्या संवसाराक शिंपडून पडलेलीं आसात. हे पिडेक लागून संवसारांत जायत्या जाग्यांनी शिंपडून पडलेलीं आसात. केरीत भाशेन आमची भारताची आनी केरीत भाशेन अदीक बरी भाशेन आमची गोंयचीं भावां भयणां. आनी तांचे मोदल्यान केरीत भाशेन हांव मागूंक सोदतां आमच्या तारवट्या भावां भयणांक. तारवटी म्हणटा तेन्ना जावं ती मागीर दर्यान आसूं, जावं ती मागीर जमनीर आसूं ऑन द लँड, ओ ती एअरपोर्टार वा आनी खंयच्या जाग्यांनी शिरकून बाबडी आसूं, तांचे पासत आमी मागता. कितें मागता आमी? देवान तांचो परामूस करचो म्हूण, तांकां सांबाळची म्हूण, राखची म्हूण. आनी ताची कशी जाल्यार फावो तो बंदाबोस ज्या मनशांनी करचो आसा तो करून तांकां आपल्या घरच्यांचे बेगीनूच पावोवची म्हूण ही आशा देवाक आमच्या काळजांतली सांगून हे मीस आतां आमी फुडें व्हरुया. सगल्यो चुकी, आमचे गुन्यांव, आमचें वायट, बोकरून आमचें गर्व दोळ्या मुखार हाडून बापाक आमी दुखयलां म्हूण, भावां भयणाक आमी दुखयलां म्हूण, जायत्या भासांनी आमी चुकल्यांत म्हूण हें वायट मरण हाडून ताची वीट धरून बोगसणे मागून आतां हे भेटेक तयार जावया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत
सोम्याक लुतको तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय क्रिस्ता काकलुतको क्रिस्ता काकलुतको आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याक लुतको सोम्याक लुतको सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Amen. आमेन प्रार्थुया सर्व पदवीदार देवा आमच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या सोमयाची मोहिमेवंत सोकोत परगटूंक आमकां कृपा दी ताचो पवित्र आत्मो घेवन ताच्या जिवान आतां आमकां गुप्ती वांटो मेळटा तेच मोहिमेंत जिवीत आनी दीस उक्ती आमचे जायशें कर म्हूण मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव दिशी तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासनाक Amen. आमेन धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप भावार्थ्यांचो जमो एका काळजाचो आनी एका मनांचो आसलो आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण समजनासलो कित्याक तांचे लागीं आसलें तितलें तीं बागा दवरतालीं धर्मदूत व्हडा बोळान सोमया जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक गोवाय दिताले आनी तांकां सगल्यांक व्हड मान आसलो तांचे मदें कोणाक कांय उणें नासलें जांचे लागीं भाटां व घरां आसलीं तीं विकून तांचे दुडू तीं हाडटालीं आनी धर्मदूतांच्या पांयाशी दवरतालीं आनी मागीर जोण एकल्याक आपआपले घरचे पोरमोणे हे दुडू वांडटालीं जुसे नांवांचो सिप्रुसाचो एक लेवीत आसलो ताका धर्मदूतांनी बार्नाबास मुणगे धीर दिवपी म्हूण नांव घालें ताचो एक बाटाचो कुडको आसलो तो ताणें विंकलो आनी दुडू हाडून धर्मदूतांच्या पांयाशी दवरले देवाचें उतर हें देवाचे ओडकार आमचो जबाब सर्वेस्पराक सोय सोकली म्हणुया सर्वेस्पराक सोय वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता पदवेची आंगोस्त्रां सर्वेस्पोर नेसला आपल्या पेंगटाक ताणें बोळाचो पट्टो बांदला साबाब सर्वेस्पराक सोय सगलो संवसार तुवें आलोना तसो तीर केलाय ओरोंबाक तावन तुजें सिंहासन गोठ उबें आसा सासणाक तावन तूं आसाय सर्वेस्परा साबाब सर्वेस्पराक सोय तुजें उतर कदींच हालोना बदलना संवसार सोरोसूर सर्वेस्परा तुज्या घरांत फांगतुली पवित्रताय साबाब सर्वेस्पराक सोय उद्गार सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय मनशाच्या पुताचेर विस्वास देवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून निकोदेमाक म्हणलें नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुका म्हणलां देखून तूं अजाप जावं नाका वारें आपणाक जाय त्यो शिलान मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय पूण तें खंयतान येता आनी खंय वेता तें तूं नकळय जो कोण आत्म्यांतावन जल्मला ताचे सवें तशेंच घडटा निकोदेमान ताका परत पळय हें कशें जावंक येता जेजून ताका जबाब दिलो हांव तुका सोत सांगता आमी जाणो तें उलयता आनी आमी देखलां तें ताचीच आमी साक्षी दिता पूण तुमी जाल्यार सोत मानिनात सर्गीच्या वस्तूंची खबर सांगीन तर तुमी ती कशी सोत मानतात स्वर्गार थावन देंवलेल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगोर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना जसो मोइजेसान ओरोण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय आनी ताचेर विस्वास देंवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय ताचेर विस्वास देंवतात त्या सगल्यांचो नास जायना जावच्याक पूण तांकां सासणाचें सूख मेळच्याक देवान आपल्याकल्याच पुताक दिलो ताणें संवसाराचो इतलो मोग केलो खरेंच संवसाराचेर कास्तेचे फॉर्मोड मार्ग न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवण जावंक देवान पुताक संवसारांत धाडलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाखाणली तुका क्रिस्ता मोगाळ म्हज्या भावा भयणीनो आख्ख्या संवसारांत जायतीं बऱ्या काळजाची बऱ्या मनाची मनशां गरिबांक आनी कोण नासलेल्यांक जेवण खाण वांटतात आनी भोव करून ह्या दिसांनी कठिनायेच्या दिसांनी असलोच एक भुरगो हांव पळयतालो तरणाटो सारको तरणाटो जायतीं वर्सां जालीं म्हणटा आपणें आतां ही संवय सुरू केल्ली ती आजून आसा गरिबांक म्हणटा वाटे वेल्यांक आपूण दिसपट्टी चुकोय नासतना नस्तो दिता आय गिव देम ब्रेकफास्ट आनी तो चलोवन म्हणटा ताका आयकतालो आनी हांव ताका पळयतालो आपुणूच बाबडो आणयांत दवलो घालून चाळून आपूण तो नस्तो तयार करता आपूण त्या उज्याचो ताप घेता तितलेंच न्हय आणयेंतलें काडून ताटान घालून आपूण दवल्यान काडून तांकां तो आपल्या हातांनी दिता वांटता कोणें ताका विचारलें बाबा तुका ह्या गरिबांचो इतलो मोग कसो रे आनी तो कितें म्हणटा जाणा हिंदी भाशेन तो उलयता ये सब दिल से आना मांगता है ये सब दिल से आना मांगता है अंदर से आना मांगता है ना जाल्यार बाबा तें जावचें ना म्हाका काळजांतान भितरल्यान सान दिल से ह्या गरिबांचो मोग आसा म्हण हांव कोत्ता जायतीं वर्सां जालीं बाबा भयणीनो पयल्या वाचपान अशेंच कितें आमी आयकता बावार्थ्यांचो जमो खंय आनी हेर सगळे धर्मदूत
कसलें पिशें तांकां लागलेलें म्हूण हांव नकळो, पूण ताका पिशें लागलेलें. आपलें म्हूण खंय तें कोणूच शिकनासलेलें. कितें आसा तें आमचें न्हय, सगल्यांचें भागाचें. सगळें थंय भागाक तीं वांटून खातालीं. आनी तांचे मदें आठवेंच अशें आसलें की कोणाकूच कितेंच उणें म्हणटा तें जायनासलेलें. आनी कितेंय तांचे मदें भाटां बिटां आसत जाल्यार, घरां आसत जाल्यार ती खंय विकतालीं. हे पयशे धरून तांच्या पांयांशी हाडून घालतालीं. आनी मागीर खंय एक एकल्याचे गरजे प्रमाणे आनी दुसऱ्यांच्या गरजा प्रमाणे ते पयशे खंय तीं वांटून खातालीं, भाव भयणां कशीं. बाबा म्हणून हांव चिंतालो हें कशें जाता काय, हें सैमाचे नदरेन मनशां कडेन जावचें ना. हें कितें तरी भितरलें आसा, भितरलें एक सिक्रेट आसा. कशें म्हूण हांव विचारतालो तेन्ना बाबा म्हणून हांगाच पळय पुस्तकांतूच रायच्या वाचपान हाचो जबाब मेळटा. आनी तो जबाब म्हणल्यार बाबा म्हणून पुनरुज्जीवन जेजूचे आसणे तांचे बरोबर आसलेले. पुनरुज्जीवन जाल्ल्या जेजूची घोटाय तांचे मदें आसलेली. ताचें जिवितूच तांचे मदें आसलेलें. ताचो अनुभव ताणें घेतलेलो आनी तो अनुभव इतलो कोण they were just prompted to do good and good and only good. आनी बाबा म्हणून ही खरी भक्ती तांच्या काळजांत आनी अनुभवांतली, ताच्या आसण्याची, ताच्या घडसाणीची, ताच्या बळाची शक्ती ही खरी ऑनेस्ट. हो खतखतो बाबा म्हणून तांच्या जिवितांतलो त्या कोरण्या वरवीं दिश्टी पडटालो. तांणी फटींगपण करून आसलेलें. खरें म्हणल्यार हो तांचो दोग भितरलो त्या कोरण्यांनी दिश्टी पडटालो. आनी हाकाच लागून अजाप जाता कशें काय म्हूण हो तो जबाब. आनी हाकाच लागून बाबा म्हणून माप मेजप नासतना कोणूय तो जावं वांटप दिवप दीत रावप जेजूच्या नांवान, जेजूच्या बळान. आमच्या जिवितांत मातशे भितर वचून एक विचार करुया बाबा म्हणून आमी इतलें सगोट करता, जायतीं जाणां आमी आनी जायतीं जाणां जायतें करतात, बरेंच करतात, असल्या खतखत्यान करता ग आमी. वॉट इज द सिक्रेट बिहायंड ऑल दीस? बाबा म्हणून खरेंच आमी जेजूच्या खतखत्यान करता ओ म्हाका नांव जोडूंक हांव कोत्ता, ओ म्हाका कितें पत्ते मेळटले म्हणून हांव कोत्ता, ओ म्हाका सगल्यांनी म्हाका बरो म्हणूंक जाय, म्हाका सलाम करूंक जाय, म्हाका मान मेळूंक जाय, अशें हांव करता काय? आनी अशें हांव करता जाल्यार बाबा म्हणून म्हजें मोंगो. अशें तर हांव कोत्ता जाल्यार दीस इज ऑल एम्प्टीनेस आय मस्ट से. जेजून सांगते येना. हें सगळें पलकेपण, हें आमचें दोंगेपण. आनी कितेंय तर बरें येतलें जाल्यार तें जेजून प्रॉम्प्ट करूंक जाय, जेजूच्या मोगान तें भायर सरूंक जाय. ना जाल्यार बाबा म्हणून हो किडो वायटाचो भितर सरता तेन्ना सगळें बरें पासून इबाड जावन वेता, उदकाक वेता. आनी हाकाच लागून असले पलकेपणांतली, दोंगेपणांतली शोईंग ऑफ आतली इताळणींतली आमी पयस रावंक जाय. ही पयली वस्त. आनी मातशें फुडें वचूं जाल्यार बाबा म्हणून शुभ वर्तमानांत जेजू निकोदेमाक सांगता, कितें सांगता? नव्यान जल्माक येवप म्हणजे कितें हाचो वड ताका दिता. आनी तो म्हणटा नव्यान जल्माक येवप म्हणल्यार आत्म्यान जल्मान येवप. आत्म्यान जल्माक येवप, टू बी बॉर्न इन द स्पिरीट. म्हणजे बाबा म्हणून असल्या मनशाचें जिवीत सगळें देवूच चलयता. ताचेर सगळें करप, ताचें चिंतप, ताचें बगप, वागप हें सगळें देवासून येता. इट ऑल एमिनेट्स फ्रॉम द हार्ट ऑफ गॉड. म्हणून आमकां आनीक पाटी तोच विचार तसलोच. इतलें आमी करता तें बाबा म्हणून आनी बरें म्हण आमी चिंतता तें, वॉट इज इट्स ऑरिजीन? खंय येता काय तें? म्हज्या गर्वांतल्यान आनी गर्विस्ती करून सगळें दाखोवंक सोदता. ओ म्हजें व्हडलें हुशारकाय ना, सगळें हुशार म्हूण समजता, जाणार म्हूण समजता, देखून म्हजी जाणवां हांव दाखोवंक सोदता. हातूंतल्यान भायर सोदता काय? इज दॅट द सोर्स? ओ म्हाका म्हज्या नांवाची आस आसा, सगळ्यांनी म्हाका नमान केल्लो जाय. आय वॉन्ट पब्लिसिटी, आय वॉन्ट पॉप्युलॅरिटी, एंड समटायम्स दॅट इज चीप पॉप्युलॅरिटी. ह्या हांगासून हें सगळें भायर सोदता काय? म्हजें बरेंपण, म्हजें व्हडपणाक लागून हें सगळें कोत्ता काय हांव? इट्स अ व्हेरी पर्सनल क्वेश्चन.
आनी देवासून तर तें येना जाल्यार भावभयणीनो आनीक पावटी म्हणटलो आसलो हें सगलें पोलकेपण देवाकूय तें मानना आनी देवाचें बेसांव असल्या वावराचेर आसना देवाचो संतोष आमच्या वावरान मेळना देवाचो माई मोगाचो दोळो ताची अपुरबाय देवाचो दोळो ना गोडे भावभयणीनो तूं आख्खो संवसार जोडशी सगळ्या संवसाराचो मान तुवें हें केलां म्हूण तुका सगलो लोक सलाम करीत तूं बरें शाबासकी जोडशी व्हडपण जोडशी पूण मनशा मुखार हें जें व्हडपण जोडलां इतलो तूं ग्रेस जालाय एक चूक जाली ती बाबा म्हणिनो देवा मुखार तूं सारको दुबळो जालोय देवा मुखार तुका कांयच ना तुजी मोजरी पासून गेली जेजू म्हणटा ते भाशेन पक्को तूं देवा मुखार देखून बाबा भणिनो आमच्या जिविताची इल्लीशी नदर मारून हें आमकां लागता जाल्यार पळोवया जेजू पासून बाबा बावडीनो आयज आमी आयकलां देवान इतलो संवसाराचो मोग केलो आपल्या एकल्याच पुताक देवान त्या संवसाराक दिलो इतलो दुर्बळ ताका केलो आयज जेजू बावडीनो देवा मुखार ग्रेस जावन ताच्या उजव्याक बसून आसा भाग्यवन जुजे येदो व्हडलो मनीस मनशा मुखार किरकोळ जालो आयज देवा मुखार व्हडलो ग्रेस तुम्ही जाणात बावडीनो 1697 वर्सां कॅन्डी ह्या शारांत श्रीलंकाच्या थंय वशाची पिडा जाल्ली आनी जायतो लोक राजा पासून जायतो लोक पळून गेल्ले आपलो जीव साल्वार करूंक जुजेवाज आनी ताचे थोडे सांगाती असल्यांची सेवा करताले पिडेक सांपडलेल्यांची तांचे गाय बांदताले तांकां पुरताले आनी हे ते सेवा करताले आपल्याचो जीव रिस्कार घालून बाबा भणिनो ह्या भाग्यवंताचो जाचो आमी आयज जल्माचो दीस पाळटा ताकाय उलो मारुया आमकां सगल्यांक राख म्हूण आमकां सांबाळ म्हूण आमच्या देशाचो पात्रोन तो आमकां गोंयांक सांबाळ म्हूण ताचे लागीं कितें भाशेन बोकरून हें देवाचें उतर ताणें जें पुरगोट केलें आमच्या काळजाक लागचें म्हूण आमी शिकचें म्हूण त्या प्रमाणे आमची जिवितां बदलूंक पावलां मातची म्हूण हे मिसाचे भेटेंत आदार मागुया आमची काळजां दोफोटा सुखानी दुराम जेसू तुका भेटोयता सुखानी दुराम गेले जेसू तुका भेटोयता उदकाच्या देव्या पोरी आमकां तुज्या गेलोता उसाचे तुजे बोरी जेसू तुज्या दारोडा म्हज्या बाबा भणिनो हे म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार बापाक मानता तसले जाल्यार पुरो म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या बापा हे पास्क परबेचे समोरणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो अपास्कांचो यत्न तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्यो सोक्त सैमांक नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं म्हूण आनी भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावो म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन भासूया पळय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली
सासनाच्या जिविताक जल्मल्ली उजवाडाचे भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्यांक उगडली दारां सर्गीची. आमा पातक्यांक ताच्या मन्नांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून बापा पास्कांच्या संतोशाच्या नदार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय, उत्सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावंक ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोंसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाजलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्च, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून बापा आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेत सोगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्म साहेबा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणांचो बरवंसो धरून मरून गेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिच्या निर्मळ पोती सांगाती, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर खेरीत भाशेन आमच्या चोडा मोगाच्या आपुरबाईच्या भाग्यवंत जुजेवाचा बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटोली. तांची सांगाता तुजी महिमा भोगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर बंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या
सासनाक Amen. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन सगळे भक्तीन आनी ल्हानविकायेन आनी हें दाखोवंक जाता जाल्यार आज जोडुया ल्हानविकायेन आमचो पांय म्हूण आतां आमी सांगाती उलो करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सहजकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशेन ओद्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे तिश्ट घाल आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. Amen. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची शांती तुमचे सोवे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक माई मुखान शांती. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ओतो जीवन जाल्लो जेजू. ह्या आतां जेजूचो बागेवन जुझेवाजान काळजांतान मोग केलो, मोरसो ताका विस्वाशी रावलो आनी आयज ताचो मोग केलो देखून बागेवनपणाचो मुकुट जोडून बागेवन जुझे स्वर्गार आसा. म्हजे पासत आनी तुजे पासत रात दीस विनंती करता. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी बापाची भुरगीं सुभागी. सोया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडन रगत कसास्ताच्या जिविताक सांबाळूं. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमची सोडवण समरुंबून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्ली आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिलें. ह्या भोव अमोलीक देण्या येण्या वरवीं ह्या जिविताच्या सर्व गरजांक तुजो आमकां आदार दी आनी सासनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सालमतीक पावय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. Baba Jesus, pवित्र